लिपी मदेरा सबंद गोयच्या लोकांक खबर आसा की काल देशाचो होम मिनिस्टर आणि बीजेपीचो लीडर अमित शाह येऊन गेलो. पण अमित शाह ज्या गोंय बद्दल, ज्या आमच्या आवय बद्दल, ज्या आमचे म्हादय बद्दल स्पश्टीकरण दिवपाक जाय आसले ते स्पश्टीकरण तेका दिवपाचें धाडस जालें ना. तेका ते गट्स जाले ना की गोंयकारांक मुखार म्हादय बद्दल कितें उलोवपाचें. आणि आमी जाहीर केल्ले की आमी काळे बावटे दाखयतले, आमी प्रोटेस्ट करतले. आणि आमकां गोंयभर वचात थंय सकाळच्यान आमची धरपकड चालूच केली. पुलीस सारखे काल एक्टिव्ह जाले. गोंयचे पुलिसेक सलाम. काल इतले एक्टिव्ह गोंयचे पुलीस की कोण खंय आसा, कोण खंयसून खंय वयतलो सगळे ट्रॅकिंग पुलीस करताले. म्हणजे गोंयची पुलीस इतली एफिशियंट आसा. पण तेका एफिशियंट जावंक दिना बाकीच्या कामांनी. फक्त काँग्रेसीक अरेस्ट करपाक, काँग्रेसीक सतावपाक, काँग्रेसीक आडोवपाक हेंच्यांनी काल एफिशियन्सी पुलिसांनी दाखयली आणि तांकां ती दाखोवची पडली. ही एफिशियन्सी जर तेंच्यांनी बाकी जाग्यार जंय खून जाता, चोरी जाता, बलात्कार जाता, एक्स्टॉर्शन जाता, लँड ग्रॅबिंग जाता, त्या जाग्यार जर पुलिसांनी इतले एक्टिव्हनेस दाखयले जाल्यार आयज ह्या गोंयची क्रायम कमी जावपाची. भारतीय जनता पार्टीचे आमदार सांगता एक्स्टॉर्शन जाता, कलांगूट म्हण पुलीस एक्शन पुलिसांचे कांय जायना. तेंचे आमदार लँड ग्रॅबिंगाक घुसपाल्ले आसा पण पुलिसांचे कांयच थंयसर शाणपण चलना. पण आमकां अरेस्ट करपाक, आमकां वाटेक आडोवपाक, आमकां घरांत दामून दवरपाक मात पुलीस सक्षम जाले काल. आणि आमी कित्याक भायर सरताले, आमी कित्याक खंय फोंड्या वयताले, फर्मागुडी वयताले. आमची आवय, आमची म्हादय, आमचें उदक वाचोवपा खातीर, आमचें गोंय राखच्या खातीर काँग्रेस पार्टी काल भायर सरलेली. पण आमकां हेंच्यांनी आडयले. सो ह्या विशयाचेर तुमच्या मुखार आमचे विचार मांडपाक, गोंयकारांक आमचे जे आमचे जे स्टेटस आसा, आमचे जे म्हणणें आसा ते गोंयकारांक सांगपाक आयज आमी हांगा तुमच्या मुखार हांगा येयल्ले आसा. अमित शाह म्हणटा की गोंय हे ल्हान आणि आमी ल्हान एका स्टेटीक चड महत्व दिता, काँग्रेस दिना. काँग्रेस महत्व दिता हे तेणीच आपणाच्या उतरांत सांगला. सोनिया गांधीन कितें केल्लें, आमचे 2022 आमचो मॅनिफेस्टो कितें आसलें अमित शाहन सांगला. गोंयांक काँग्रेस पार्टी कितले महत्व दिता हे अमित शाहनूच सांगला. आणि तो काल सांगता आमी ल्हान स्टेट गोंयांक खूब महत्व दिता कित्याक ही बिंदी जावन आसा देशाची. अरे बिंदी जर आसा जाल्यार ह्या बिंदीचे आमचे म्हादयक तुवें ती कर्नाटकाक कित्याक दिली. आणि ह्या गोंयचे जे काँग्रेसचे लीडर, बीजेपीचे लीडर आसा, सीएम आसा, तेंच्यांनी काल तेका ते म्हादय बद्दल उलोवंक जाय अशें कित्याक सांगले ना. ते गट्स सदानंद शेख तानावडेन कित्याक दाखयले ना. जो सांगतालो आपूण कर्नाटकान वचोन थंयच्या पत्रकारांक आपूण उलोवपाचें धाडस दाखयतलो, आमची म्हादय आमकां जाय म्हणपाचें आपूण धाडस दाखयतलो, ते धाडस काल सदानंद शेख तानावडेन अमित शाहच्या त्या प्लॅटफॉर्मार कित्याक उलोवन दाखयले ना. एकट्या लिडरान कित्याक उलयले ना. म्हादय हो विशयच कित्याक येयलो ना. मायनिंगाचेर उलयले, साऊथ गोवा जिखपाचेर उलयले, साऊथ गोवा आमकां समर्पीत करा, अर्पीत करा, हें सगळें जालें. पण म्हादय जी गरजेची आसा तेचेर तूं कित्याक उलयलो ना हो व्हडलो प्रश्नचिन्ह आसा. तर मागता हांव आमचे अध्यक्ष तांकां ह्या विशयाचेर उलोवपाक. म्हाका दिसता आमचे चेअरमॅन बाब अमरनाथान कालचो जो इन्सिडंट जालो, जे देशाचे गृहमंत्री जे गोंयान आयिल्ले आणि सगळ्या समेस्त गोंयकारांक एक आशा आशिल्ली की जी बेळगांवां जी सभा जाली आणि ज्या सभेन गृहमंत्र्यान सांगले की गोवा सरकार हांकां कॉन्फिडन्सान घेवन, गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी म्हादय हे डायव्हर्जन करपाचो डीपीआर हो अप्रुव्हल दिला. हे आमी उलयना, हे अमित शाहन बेळगांवच्या सभेन सांगिल्ले. सो म्हाका दिसता कालच्या सभेक सगळे गोंयकार काल राविल्ले की ट्रिपल इंजिनाचे सरकाराचे 2 इंजिनां काल एका प्लॅटफॉर्माचेर आशिल्ली. म्हाका दिसता दोनूय इंजिनां काल फेल जाली. आमच्या मुख्यमंत्र्यानूय स्पश्टीकरण दिलें ना आणि गृहमंत्री अमित शाहनूय क्लॅरिफिकेशन केलें ना. क्लॅरिफिकेशन सोडा, म्हादयचो उल्लेख सुद्धा केलो ना.
ज्या आवयपेक्षा व्हड म्हादय जे सगळे गोंयकार राविल्ले की बाबा ह्या भारतीय जनता पार्टीचो स्टँड कितें आसा म्हादयचे बडे उत्सुकतायेन राविल्ले. आमी सांगिल्ले की आमी ह्या रॅलीक निषेध म्हणून काळे फ्लॅग दाखयतले. तशे बाब अमरनाथान सांगले की आमकां आमचे काहीशे खुबशे लिडरांक वेगळ्या वेगळ्या जाग्यार डिटेन केले, आमकां थोड्यांक बाणस्तारी हाडले, आमची महिला अध्यक्ष आणि बाकीच्या कार्यकर्त्यांक फार्मागुडीर डिटेन केले, थोड्या कार्यकर्त्यांक फार्मागुडीच्या सर्कलाचेर डिटेन केले. पूण इतले डिटेन करून सुद्धा काँग्रेस पक्षाच्या कार्यकर्ते आणि वो काल प्रोटेस्ट केलो आणि काळे बावटे पुणेच्या बस स्टँडार दाखयले. हांव ते समेस्त काँग्रेस वर्करांक जे विविध जाग्याचेर जांकां डिटेन केले, जांकां रातभर पुलीस स्टेशनार रावचे पडले, तांचे सगळ्यांचे आभार मानता. कित्याक काँग्रेस पक्ष हो आतां न्ही, म्हादयक लागून काँग्रेस पक्ष हो सदांच आसा. ते मागीर जंतर मंतराचेर प्रोटेस्ट आसूं किंवा म्हादय जागोर आसूं जो आमी प्रत्येक मतदारसंघात केलो. आणि जेन्ना डीपीआर अप्रूव्ह जालो तेन्ना काँग्रेस पक्ष पयलो पक्ष आशिल्लो जो रेझोल्युशन घेतला काँग्रेस पक्षान. म्हाका दिसता काल जे आमचे सगळे कार्यकर्ते म्हणल्यार जे म्हादयच्या मोगाक लागून आणि ह्या समेस्त गोंयकारांक लागून जे डिटेन जाले, जे वरांची वरां पुलीस स्टेशनार बसले, म्हाका दिसता सगळे गोंयकार तांचेर आभार आसतले. बाब अमरनाथान सांगले की अमित शाहान आपल्या भाशणान उल्लेख केलो की गोंय ल्हान जावं पूण आमचें लक्ष गोंयाचेर चड आसा, एक बिंदू म्हणून. हांव अमित शाहाक प्रश्न करपाक सोदतां की जेन्ना 60 वर्सांचे लिबरेशन मनोवपाक जेन्ना 300 कोटी रुपया जे तांणी सँक्शन केल्ले, तातूंतले 150 कोटी रुपया अजून कित्याक दिवना. काल अमित शाहान आपल्या भाशणान उल्लेख केलो की गोंयांक आमी हें केलां, गोंयांक तें केलां. जे तुम्ही 300 कोटी रुपया सांगिल्ले ताचे 150 कोटी रुपया अजून कित्याक रिलीज जायना. कालच्या सभेन तुम्ही पळयलां आसतलें, लोक महाराष्ट्रांतल्यान कर्नाटकांतल्यान सुद्धा लोक आयिल्ले सभेक. आणि जर तर ते इतले कॉन्फिडंट आसात की आमी दोनूय सिटां जिखता म्हणून, जाल्यार इतले बेगीन कित्याक मिटींग. अरे तुम्ही जर तर कॉन्फिडंट आहात जाल्यार इतले बेगीन मिटींग कित्याक. म्हाका दिसता काल ह्या बीजेपी भ्रष्ट जुमला पार्टीचो पर्दाफाश जाल्लो आसा. दोनूय इंजिनां, एटलिस्ट एका इंजिनान तरी उल्लेख करचो आशिल्लो म्हादयचो. फुडलें आसूं आशिल्लें किंवा फाटलें आसूं आशिल्लें, तर खंयच्याच इंजिनान उल्लेख केल्लो ना. आणि आय कंडेम एट वॉट हॅज हॅपन येस्टरडे की आमच्या वर्करांक डिटेन केले आणि जो आमी गोंयकाराचो आवाज उठोवपाक सोदताले किंवा गोंयकार सगळे जे बाकीचे गोंयकार जे काल थंय मिटिंगेक येवंक ना किंवा ते सभेक येवंक ना, तांच्या मार्फत आमी एक आवाज उठोवपाचो प्रयत्न केल्लो आणि ह्या सरकारान परत एकदा हो आवाज दामपाचो प्रयत्न केला. कालच्या भाशणान मुख्यमंत्र्यान उल्लेख केलो की 7 जण त्या सायडीन आसा म्हणून. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान एक हेल्दी डेमोक्रेसी जर आसतली आणि चलतली जाल्यार ओपोजिशने आसपाक जाय. आणि हे बीजेपी पार्टी, ही भ्रष्ट जुमला पार्टी ओपोजिशनान बिलीव जायना, ओपोजिशनान बिलीव करना. जे लोक प्रश्न उठयतात, जे लोकांचे प्रश्न उठयतात, तांचो खंय तरी आवाज दामपाचो प्रयत्न करतात. आमचे लिडर श्री राहुल गांधीन प्रश्न केल्लो, ताका सुद्धा तांणी कॉन्स्पिरसी करून डिस्क्वॉलिफाय केलो. सो म्हाका दिसता कालची घटना खूप अत्यंत वायट आसा आणि आय कंडेम एट वॉट हॅज हॅपन येस्टरडे. मागता विरोधी पक्ष फुडारी ताणे आपले विचार मांडचे. Again, I think Goa and Goans have been betrayed by this Bhrasht Jumla party. If you look, what was the demand of the people of Goa, or what was the demand of the opposition, was that this government
should ask the central government, one of its engine, to withdraw the DPR. When the Home Minister went to Karnataka, he was very specific and he said that the Goa government, in connivance with the Karnataka government, has come to an understanding and Madai water has been diverted to Karnataka. So that is very important to us. Why was he silent? That means he stands by what he said. And this Chief Minister or his ministers or his MLAs, they don't have the courage to question him on that. In the assembly, jenna Madaiche इश्यूचेर जेन्ना एक डिस्कशन जालें त्या वेळार हांवें मुखेलमंत्रीक सांगलें की बाबा ते मिटिंगेक कितें जालें तें सांग न्हू. व्हॉट डीड द होम मिनिस्टर डिस्कस विथ यू? ही वॉज सायलंट. लास्ट सेशन, इफ यू फाइंड आउट, he said that there was प्रवा म्हणटाय तें एक वॉटर मॅनेजमेंट, म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट अथॉरिटी फॉर्म जालो. I pointed out to him with a question, a reply, saying that this was not formed. He says it was formed, and I showed him a reply that your answer states that it is not notified. This was on 28th March. He said that the parliament was in session. Just 6th April Magadisa was the last day. Till now, there is no clarity whether this Prava or Water Management Authority has been notified. This shows the seriousness. I have said in the past that the BJP has used Madai as a political weapon, and Goa has been made a sacrificial lamb. Photo ile amka. Odle uloitale jenna discussion jale that they would be there to protect our rights. Now I believe, I don't know, the media was also whether they were allowed to ask the Honorable Home Minister about this particular question. What is important? Mining restart jatmo itli orsa jali. How many years have happened? Mukhel Mantri sangtalo, poe Vidhan Sabhen 3-4 mahina mining start jatlo. Home Minister says it will take 1 year. Whom do we believe? You look at the unemployment rate. What is happening in the state today is the failure of all these triple engines. Ani, as Amarnath and our party president has pointed out, the police, if given, we have amka vishwasa police, if they are given a fair hand, they can do and bring crime rate. Your rapes, murders, they can stop. I believe one cop was placed outside Amarnath's house when he was coming out of his flat. They detained Amit and they detained our Mahila president as well. They were only doing a peaceful protest. We wanted to ask the Home Minister and the Chief Minister, why did you all sell Madai? This we were very specific. So the Congress party, definitely we will move on. We are creating a lot of awareness, and definitely it is not about any election agenda. It is not about winning elections, but primarily amka falya udok zaritor amka udok na Dakshin Goan and Uttar Goan. There will be a war type of a situation, and this situation, because of the compromise made by this government, both these engines, they have compromised Goa's interest. स्वतः सगळे पॉइंट्स त्यांनी मांडलेले असा काल किती झालं ते आम्ही काल ठरवलेलं सगळ्यांनी की आम्ही जो गोव्याचो ज्वलंत प्रश्न असा व्हेरी बर्निंग इश्यू that Goa is facing today, and what will happen if the water is diverted, what will happen to Goa after a few years, the burning issue. This is what we wanted to bring it to the notice of the Home Minister, because it is the Home Minister who has to decide. Ami sada manta mahila, ladies are the Home Minister of their houses, because they resolve the problems. They try to bring everyone together.
होम मिनिस्टर आयलो दिल्लीच्यान हेनं हो प्रॉब्लेम रिझॉल्व्ह केलोच ना. त्याच्या संबंधात एक शब्द सुद्धा तो उलयला गोंयांत येऊन. आणि आमच्या लोकांक फटोवपाचें काम वेगवेगळ्या आमिष दाखवून करतात. इतलेच न्ही, काल त्यांनी खंयच्यान लोक हाडले आणि वेगवेगळ्या जाग्यार आमी तुमकां आझाद मैदानार व्हरता, आमी तुमकां ह्या वाटेन व्हरता, त्या वाटेन व्हरता सांगून लोकांक घेऊन आयले. आमकां अशें कळटा की थोडे लोक कर्नाटकांतल्यान बी आयले आसा म्हणून आयले का वॉट एव्हर इट इज. पण आमचें म्हणणें इतलेंच आसा, यू आर डिप्रायव्हिंग अस ऑफ अ फ्रीडम ऑफ स्पीच. You are a home minister. You should say, Baba, तुमचे किती प्रॉब्लेम आसा सांगा आमकां. You should have decided on that. You should have come ahead, shown your greatness there by coming ahead and talking to the people, opposition party. Tenas, here there is a suppression of voice. There is a suppression, no freedom, and this is what really alarms each and every one of us. हे अशें कित्याक म्हणून हे अशें वागता कित्याक डिक्टेटरशिप कित्याक तेची चल्ला. आणि तुमकां खबर काल तुम्ही पळयलें आसतलें पावला पावला 2-2 मिनटांनी पुलीस. आमी काय करना. इट वॉज अ पीसफुल प्रोटेस्ट. वी वर जस्ट स्टँडिंग देर. वी वर वेटिंग ऑल ऑफ देम. आमकां धरून सगळ्याक व्हॅनात घातले आणि खंय व्हरून देवले कुळे. फोंड्याच्यान कुळे. जस्ट इमॅजिन. आमी टेररिस्ट हू आर वी. आम्ही अगदी पीसफुल आमचो मार्च आशिल्लो आणि तुम्ही आमकां अशी वागणूक दिता आमच्या बायलांक आणि सगळ्यांक. वी डोंट ब्लेम द पुलीस फोर्स बिकॉज त्यांच्या आका जे सांगता त्या प्रमाणे ते वागतात. वी डोंट ब्लेम देम पुलीस फोर्स, बट वी ब्लेम दिस डबल इंजिन गव्हर्नमेंट. आमचे हांगाचे लोक आसा भाजपचे ते मूग गिळून गप्प उगी बसलेले आसा. तांकां दिसना 10 वर्षांनी कितें जातलें गोंयांत. उदक मेळचें ना. पॅडी फील्ड सगळी बरबाद जातली आमची. हे तांकां दिसना. 10 वर्षांनी लोकांक सुद्धा कळटलें की ह्या सरकारान कितें केलें आसा. इतलें सांगून स्टेट अशें दिसता. See, definitely we were protesting peacefully. That's what I'm saying. So it looks like there is a very serious attempt. It is a murder of democracy. We, amche je 2 days back, we celebrated Ambedkar Jayanti. What did the Constitution teach us? Were these things taught to us? Today there is a threat from both these engines, and they don't want peaceful protest also. They don't want. If you look out, he says he will try to wipe out the opposition. 7 आमदार ते कितको जिंकता मुख्यमंत्री उलयता. So he doesn't seem to be wanting any constructive opposition. Opposition म्हणून solely ruling. This looks like, according to him, he's heading for dictatorship with his statements. And basically, I would like to add another point. Vidhan Sabhin, jenna our topic here about Madai. At that time, I requested the Honorable Chief Minister, and I still request him through your medium. You all didn't speak yesterday. He seems to be the star campaigner for the Karnataka election. You go there for the election and speak in favor of Madai. Every Goan will salute you. You have an opportunity now in the coming days during the election campaign. You go there and you speak in favor of Madai. We will all salute you. Say that it is in Goa's interest, and not I'm speaking in Goa's interest. I'm not here in Karnataka's favor. Specifically only with Madai. दूसरा इलेक्शन आके तो लोग आते तो वो इलेक्शन आते. You are speaking always about united opposition. काल काँग्रेस सोडून बाकीचे opposition मिसिंग It is. I am a leader of opposition. It is my duty to take everyone aboard. I belong to a national party. Our party decided that we have to go together and we have to move in all directions. What the other opposition parties are doing with this particular thing, and my role is in the legislative assembly. As a leader of opposition, my duty was to take all of them on board. Yes, the Congress party was seen yesterday and was the only party to be seen yesterday. That speaks volumes. So you all should possibly ask that question to the other parties. But I believe everyone has one agenda within the opposition, that we want our mother. Not division.
तुम्ही तांचे वतीन उलयता कितें कशें तें काल अमित शाह येऊन कितें सांगले की आम्ही गोंयाक सगळें दिलां अरे तुम्हीच सांगिल्ले 300 करोड रुपये दिता म्हणून सो उरिल्ले 150 गेले खंय म्हणजे मग कित्याक दिना थंय येऊन बंडारात बाप युरी आलेमोन सांगले की ताणें थंय मायनिंगाचो उल्लेख केलो एक तो सांगता 3 म्हयन्यांनी चालू करता होम मिनिस्टर ताण म्हणटा 1 वर्सान चालू करता सो हें चल्लां कितें हें फक्त लोकांक फटोवपाचे प्रयत्न चल्ला आनी म्हाका दिसता कालच्या सभेन जे थंय कोण लोक गेल्ले पळय ते म्हाका दिसता ते सहमत नाशिल्ले ते कित्याक जेन्ना अमित शान जेन्ना हात वयर काडले आनी सगळ्यांक सांगले भारत माता की जय हार्डली थोड्या लोकांनी हात वयर काडले मागीर ताका स्पेसिफिकली सांगचें पडलें की बाबा कित्याक तुमी उगी आसा म्हणून 2-3 फावटी करतकीच मागीर थोड्या लोकांनी हात वयर काडले सो दीस शोज की ते लोक सुद्धा पळय थंय गेल्ले जशें आमचे महिला अध्यक्षान सांगले की कोणाक सांगले खंय पणजे व्हरता आझाद मैदानार कोणाक सांगले आनी खंय व्हरता आनी लोकांक मिसगायड करून फार्मागुडीर व्हेला सो अर्द्या लोकांक खबरूच नाशिल्लें बाबा आमी आयले कित्याक ते वॉट इज द पर्पज सो हे सगळे लोकांक फटोवपाचे प्रयत्न जाले ते आता पयलींचे जे 150 करोड दिल्ले आसा ताचो हिशोब तुमी हें करपाक जाय न्ही मागपाक जाय पयलींचे 150 करोड दिल्ले आसा म्हणटा नी ताचो हिशोब मागपाक जाय हे हाडले I started my budget speech on that the old central government will promise this, will promise that. Finally, what Goa gets is peanuts from the central government. We have lost our GST compensation. Last year was the last year of GST compensation. And this government shows that they are falling short of 800 crores. And he shows also that he is supposed to receive several crores from the central government. So when I started my budget speech in the last assembly session, I said that you all were promised 300 crores from the central government and you all received only 150 crores. You speak on that. So he was silent on that. He didn't speak on that. Yuri Baba's एक व्हिडिओ व्हायरल झाला हेल्थ मिनिस्टर करणार उलयता फाटी तुम्ही देतो तो हेल्थ मिनिस्टर आता तुम्बा उलयता बोलयला आता तुम्बा उलयता दिसता Okay. Yesterday, everybody saying that आमका एक दोन्ही जायचे. So as far as Congress is Lok Sabha election process, how they are going? See, Congress is a national party. We have our agenda. We've got our grassroots workers. We are definitely working. It is finally for the people. See, after all this, where are we heading? You all will all agree that Goa, the treasury is bankrupt, unemployment highest index, inflation is one of the highest in the country. Margai hui paula, petrol hui paula, cylinder hui paula. So it is for the people. We will request the people. We will not make big announcements and so jumla bimla. We don't know how to do all those things. But we will go to the party, to the people, go to the grassroots and request them. Because basically what has happened is, if you see, it is what the BJP has managed to do is divide the opposition in the past. So it is our request to all the opposition parties that we have to unite in order that this BJP government is sent home. लास्ट टाइम इलेक्शन झाले सदाच इलेक्शनात महिला असताना 2 महिने असताना कॅन्डिडेट करता काय प्रचारात टाइम मिळाला म्हणून हे बडी लोकसभा आता तुमका उभे करपाक जाय कित्याक गेले कितें आसी आमगेले पार्टी भितर आतां you say that the Congress does it. I think it is followed in all political parties. Which political party currently has named a candidate to Sansbury? When is the election? Has it been announced? But they have already started. Even our programs are on. Recently, Vijay became आपने claim के लिए not gone already. Claim to party ना party cadre पढ़ा has every right within our party. We give party cadre also important. He feels he should be party candidate. Someone feels Amit Patkar should be party candidate. They all feel because he is also moving around all across the state to every nook and corner. But it is up to Amit Patkar whether he wants to say it in the press
तूं मोजल उत्तर घेऊन रावता मी. ना this is not regarding any election. We specifically today we came here. How long it will take? Like I already said, कितना टाइम किती किती लागेल? आज लागेल पाहता. नाही, लोकसभा इलेक्शन अजूनही 1 year डाऊन द लाईन असतो. आता कालची इट इज 1 year डाऊन द लाईन. इट इज इन मे. नाव कमिंग बॅक टू येस्टरडेज मीटिंग, ऍक्च्युली ताणी सांगली इलेक्शन कॅम्पेन मीटिंग, बरोबर. इलेक्शन कॅम्पेन मीटिंग जाल्यार पयले 2 टर्माचे रिपोर्ट कार्डा वाचपा आशिल्लो मरे. तुम्ही 2014 येऊन मोदीन सांगितले मायनिंग चालू करता म्हणून विदिन 2 months खंय गेले. 10 वर्सां जाली मरे आता. तुम्ही 2 कोटी जॉब दिता म्हणून सांगितले, वर्साक 2 कोटी जॉब दिता म्हणून सांगितले, खंय पावले. आज म्हारगाय खंय पावल्या. पेट्रोल जेन्ना हे सत्तेर येवपाक सोदताले तेन्ना 60 रुपया आशिल्ले. आज पेट्रोल पावले 100 रुपयाचेर. गॅस सिलिंडर क्रॉस जालो 1100 रुपयाचेर. सो हाजेर उलोवपाची गरज आशिल्ली पयली. अरे तू इलेक्शन कॅम्पेनिंगाक जर वता आणि कॅम्पेनिंग मिटींग, तर तू लोकांक कितें सांगतलो. सदांच जुमला, सदांच बंडला मारतलो. अरे तुवें लोकांक सांगचें पडटलें की आज गॅस सिलिंडर 1100चो आसा, आमकां जर निवडून हाडले जाल्यार आमी 300 रुपया करता म्हणून. जाल्यार कॅम्पेनिंग मिटींग मरती ना तसली मिटींग करती. सो हे सगळें जशें बाब युरी अलेमावन सांगला, दिस इज जुमला पॉलिटिक्स. बोथ द इंजिन्स हॅव फेल्ड. आणि म्हाका दिसता सगळ्यात महत्वाचो मुद्दा म्हणटा तो आमी डायवर्ट जावपाक जायना की म्हादय, ज्या म्हादयचेर हे जे पॉलिटिक्स आणि राजकारण करपाक सोदता ते म्हाका दिसता काल ओपन जाल्लें. आणि ह्या सगळ्या गोंयच्या जनतेन हें पळयलां.